तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीक आयज ग्रामसभा जाली आणि ह्या ग्रामसभेक डिसिजन घेतलें गेलें की आयज चड अशे लोक गोंय राज्याचे किंवा गोंय राज्यांतले भायले चिकनाचो धंदो करतात किंवा हॉटेल चलयतात ते करतात की चिकनाचो आनी बाकीचो वेस्ट आनी काही जाण आपल्यालो कचरो हाडून रस्त्याच्या सायडीक मेळटा ती उडयतात दिसान जावं रातचे आनी तांकां जर कोणें कंप्लेंट केली जाल्यार तो आमी नवेच म्हणटात पुलीस कंप्लेंट केल्यार बी आमी न्ही म्हणटात तेन्ना आयज ग्रामसभेन एक डिसिजन घेतलां की दिसान किंवा रातचे जर कुडीक कचरो उडयतात आनी कोणें जर तांकां लिपून रावन धरले आनी जर व्हिडिओ शूटिंग काडून ती जर पंचायती कडेन दीत जाल्यार सेक्रेटरी किंवा सरपंचा कडेन दिले जाता आनी जो कोण जितलो ताका 2000 रुपयाचें इनाम दितले आनी जो चिकोल उडयतना धरला ताका 5 ते 10 हजाराची फायन मारपाची आयज तरतूद केल्ली आसा. कारण खुबशे फाटी गांवच्या लोकांनी आसात ते तांकां चिकोल उडयतना धरले किंवा ती चिकनाची वेस्ट उडयतना धरले तेन्ना ते आमी न्हीच म्हणून वताले. पूण आयज हें डिसिजन घेतलां आनी हें डिसिजन आख्ख्या गोंयांत सुद्दां घेतल्यार बरें. कारण जे आमचे भुरगे रातपाळी मारून किंवा दिसान जे लोकांक धरतात तांकां कितें तरी इनाम दिवपाक जाय. कारण रातभर दिसभर जागो हे फकाणां न्ही आनी ताका लागून जी फायन मारतली त्या फायनींतल्यान तांकां 2000 मेळटले हाची नोंद सगळ्यांनी घेवची आनी जो कचरो उडयता ताणें बी घेवची. कारण आयच्यान जें डिसिजन घेतलां तें आयच्यान लागू जातलें आनी हें डिसिजन कायम उरतलें आनी तेन्ना जी फायनीची तरतूद केल्या त्या फायनी भितरले 2000 रुपया जे आसात ते ग्रामस्थाक किंवा कोणाकूय जो शूटिंग काडून दितलो प्रूफ ताका दिवपाचें आयज डिसिजन घेतलें आसा. तेन्ना जो कोण उडयता आनी उडयतल्यार धरता त्या दोगांनी बी हाजेर फोकस घालचो आनी हांणी जर शूटिंग हाडून दीत जाल्यार तांचें अभिनंदन करतले आनी तांकां जें मानधन कितें दिवपाचें आसा ती बी पंचायत दिवपाचें आयज डिसिजन घेतिल्लें आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.